हो गूण जो सर्गीच्या बापाची सान म्हज्या बापायक सान म्हाका येयलोलो तो हांवें म्हज्या पुताकूय गेला तो दिसता म्हाका. हो म्हजो पूत आसा पळय जॉयरेस ग्रेगर मास्कारेन्हस, तोय तसोच ल्हान आसतना 8 वर्सांचो आसतना ट्रम्पेटीक हूंक मारलेलो. पयलो 4 वर्सां दवरली सारकी दवरूंक शिकलो. आतां तो इल्लो शिकता थंयच आसा. आनीक ताका आमचे जे परी पांयन आमकां ल्हान आसतना असो तांकां दिवन भायर काडलेले चला वाजोया म्हणून. तो एक स्टेज फियर आसता पळय तो वयता म्हणून. तसोच हांवें ताका पुश केला वच मुखार म्हणून. ते स्टेज फियर वचोंक न्हू परफॉर्मन्स दिवंक स्टेज फियर वचोंक कसो लोकांक फुडो करूंक जाय तो भियेनासतना वाजोवंक जाय पळय ते. सो ही इज प्रॅक्टिसींग लिटल बीट आनी तो शिकतालो एक आतां ताका तो गिटारूय शिकता थोडे भोव आपणाची मनान ऑर्गनाचेर बोटांय मारता. ओके आनी सोल्फा वाचूंक शिकता आनी एक एग्जामूय दिल्या तेणें एग्जाम म्युजिकाची. सो म्हाका आमकां तांकां इतली शिकोवप दी म्हण आमी इल्ले भायर आसता पळय. सो आमी 6 म्हयन्यांनी येता सो तेन्ना ताका इल्लो टिप्स दिता अशें करूं जाय. आनी तेन्ना म्हळ्यार तो म्युजीक क्लासी वयता थंयसर तो शिकता. सो तो आतां एक ट्रम्पेटीचे थोडे ट्यून वाजयता. आनी ताणें कालूच ताचें गॅदरींग आसलें पळय इस्कॉलाचें थंय ताणें सोलो वाजयला. मागीर काल इगोर्जेन ताणें क्रिस्मसाच्या मिसाक वाजयलां ट्रम्पेट वाजयलां आनी कांतारूय केला. हय सो तो म्हाका हांव देवाक आर्गां दिता जो म्हजो बापायचो गूण म्हाका आयलोलो तो म्हज्या पुताकूय गेला म्हूण. म्हाका दिसता आमी ताचें एक संगीत आयकल्यार जरूर आयकया. दर एका कुटुंबांत जे बापायक गूण आसात ते आपल्या भुरग्यां सवय अशेच एका रोगतांतल्यान दुसऱ्या रोगतांत वेतात. तेच भशेन आयज ताचो पूत कशे पद्दतीन ट्रम्पेट वाजोवंक ताणें भार घेतला आनी व्हडा उमेदीन तो वाजयता तें तुमी पळयलां. म्हणटच रामिरो तुज्या कुटुंबाची थोडी वळख. हय म्हजी बायल जॉयसिला लुईस मास्कारेन्हस. म्हज्यान म्हणत हो गूण म्हजो पुताक गेला खरो पूण बायल म्हजी न्हू भुरग्यांक जल्मा येता बायलेंतल्यान. सो म्हजे बायलेकूच लागून म्हज्यान म्हणूं येता तो गूण म्हज्या पुताकूय गेला म्हूण. आनी म्हजी धूय जॉयरा मास्कारेन्हस ऑल्सो ताकाय तो येतलो म्हूण हांव पातयेन रावतां कित्याक कोत्ता कांतार हांगा थंयसर. आनीक मिसिसानूय म्हाका जॉयसल्यान भरपूर सपोर्ट आनी ताचो सहकार दिला म्युजिकान. अशें खंय गेल्यार कांय ना होच म्युजीक आसा चल मुखार म्हणून नाल्यार तीं बरोबर भुरग्यांक घेवन म्हज्या बरोबर येता आनीक थंय शिवाक राव तांकां खुशाल बघता हांव वाचता जाल्यार पूत वाचता जाल्यार. सो ताका हांव काळजान देव बरें करूं म्हणटा आनी दोनूय देवाक आर्गां दिता म्हाका असलो कुटूंब मेळ्ळा म्हणून. खरेंच आनीक एक गजाल म्हाका ह्या खिणांत जाणा जावंक सोदतालो. तुज्या घरकान्नी लागीं विचारूनशें दिसता की जेन्ना तूं घरांत आसना आनीक तुजो पूत संगीत वाजता आनी केन्नाय तरी ताका कितें तरी उणें पडटा की खरेंच रामिरो आसूंक जाय आसलो अशें केन्ना तरी घडलां? हय तो प्रसंग तुका उगडास आसा? जायते फावटी अशें तो कसले फंक्शनाक अशें ते बाबा प्रोग्राम करता ताका तो ना जाल्यार ताजो जायतो उडगास येता आनी तो आसलो असो दिसता. रामिरो आमी थोडी भोव तुज्या वावराचेर नदर मारल्या पूण आमच्या ऑडियन्सांक आमी जितलें दितात तितलें थोडें. जरी तो ते जाणात तरी आसतना खूब तुज्या तोंडांतल्यान आयकोंक ते रावतात. आमची गोंयचे भोंवडेर आमी आयल्यात म्हणटच ह्या नव्या वर्साच्या समयार तुजो जो गोंयचो वावर गोंयांत जो तुवें वावर केला ताचेर थोडो भोव उजवाड घालूंक हांव तुजे लागीं मागतलो आसलो. तियात्राच्या मळार काम हांवें ल्हानपणी सावन सुरू केलेलें म्हणजे म्हाका पांयन पयलोच भायर काडलेलो
फेळांक वाजोवंक मिनी देवानार तेजे उपरांत म्हाका प्रेम कुमाराचो तियात्र वाजोवंक मेळ्ळो ताचें म्हाका नांव आसता म्हाका कितें तें तुका पडोंक नांव अशें कितें नांव आसलें हांव ल्हान आसता तेन्ना सो म्हाका उड आसा जिजून मेस्त्री आनी CP डायस ट्रम्पेट सॅक्सोन वाजयताले आनी तें व्हडलें म्युजीक आनी म्हाका गोंयचेच तियात्रीस्ट न्हू लायक आमचे H. ब्रिटन आनी ताचो मार्सेल नेबेती ते आसले पूण बोमयचे कोडेगांत आर्टिस्ट आयलेले ट्रिटा प्रिटा म्हणल्यार जाता मागीर आमचो कॅनी आमचो तो चेडवाचे आंगाले घालून कांतार म्हणटा पळय तो म्हजो बरो फ्रेंड सो तो थंय फ्रेंड जालोलो म्हजो अनिल कुमार आमचो संपलोलो तो म्हाका पयले पाट अशे बरे व्हडले आर्टिस्ट थंयसर मेळ्ळे आनी म्हाका संदी मेळ्ळी पळोवंक हें म्युजीक कशें जाता पळय तें त्या उपरांत हांवें इगोर्जेन पळय वाचतालो तेन्ना फादर बेर्नार्द कोत आमचो बरोंतलो बरो म्युजिकानीक बरो एरेंजर कंपोजर सगळें करपी तो आमकां ट्रेनींग दिवंक आयलो पार्टी इगोर्जेची इनॉग्रेशनाक सो ताणें म्हाका थंय पळयलो आनी ताका विलिमिक शेरनाचो आल्बम करूंक म्युजीक आयलेलें अरेंजमेंट करून ताणें सांगलें विलिमिक्साक खंय रामिरो म्हणटा ताका सोदून हाड म्हणून तो पारोडा खंय रावता विलिमिक सोदीत म्हज्या घरा विलिमिक म्हणून फादर बेर्नार्दान म्हाका धाडला वय म्हणलें हांवूच म्हणलें मागीर तो म्हणून तुजें आल्बम तेन्ना पळय हांवें स्टार्ट केलेलें तें मार्गांव विटनी स्टुडियो म्हणून एक स्टुडियो ओपन जाल्लो सो फ्रॉम तो पयलो आल्बम तांचो त्या स्टुडियोन रिकॉर्डिंग करपाक हो पयलो आल्बम विलिमिक शेरनाचो सो थंयसान हांवें काम सुरू पळय केलें स्टुडियोचेर कीबोर्ड वाजपाक हांवें थंयसान जुजीन मेस्त्रीन म्हाका जुजीन मेस्त्रे बरोबर हांवें जायते आल्बम केले म्हाका दिसता एक 50 वयर म्हणल्यार जाता खंयचो आल्बम जाल्यार जुजीन मेस्त्री रामिरो ऑर्गनाचेर मागीर सोंपलोलो जुजू आसता पळय ताजे बरोबर हांवें काम केलां मागीर आग्नेल फ्रॉम पेंजीम पणजेचो ट्रम्पेट वाजता ताजे बरोबर एमिलियन दिक्रूज मेळ्ळो म्हाका हय ताणें म्हजेर बरोच भरवंसो दवरलो आनी ताणें म्हाका ताचो एक आल्बम फूल कंपोज करूंक दिलो लायक फूल सिक्वन्स कसो प्रोग्राम करता पळय तसो ताका टायट रिदम जाय आसलो तशें हांवें ताचे 2 आल्बम केले एक बेस्ट ऑफ एमिलियानो ट्रिओ म्हणून केलेलो तितून आनी एक जोमा डिस्को हिट्स म्हणून त्या उपरांत आगुस्तीन दिक्रूज ताचें तें काम पळोवन आगुस्तीन दिक्रूजानूय म्हाका ताचो भाव एमिलियन दिक्रूज ताचोय हांवें एक आल्बम असो फूल प्रोग्राम करून दिलो स्टुडियोन आनी कशें साबार हांवें जायते आल्बमांनी गोंया आसतना काम केलें तेजे उपरांत हांव दुबय गेलो दुबय वचून म्हाका तशें पळय सांगलें बरें हांवें मंगलोरांच म्हाका कोयरान तिका चान्स पळोवन आयलें ताणें म्हजो टॅलंट पळोवन म्हाका थंयसर शोक हांवें सोलो शो दिलो थंयसर एक गिटार किबोर्ड आनी ट्रम्पेट घेवन हांवें 3-1 इंस्ट्रुमेंट सिंगींग करून लायव्ह उणें म्हाका दिसता एक 1,500 लोक आसलेलो अल नसर रिंग आयस रिंग पळय आसा अल नसर दुबय तितून आनी हांवें 4 कांतारां म्हणलीं सोलो एकट्यानूच लायव्ह आनी अशें जालें की लोक नाचून गोंयची मिक्स कांतारां सगळीं मांडो बिंडे घालून हांवें मेळ्ळी करून थंयसून म्हाका पळय ओळख जालोली थंयसान मागीर हांवें मंगलोरचे 4 आल्बम केले एक पोर्तून लव जाला म्हणून दुसरो मोगाची लारां म्हणून एक बरो फेमस सॉंगां कंपोज करता थंयसर आनी प्रोड्युसर जाता ताचे हांवें 2 आल्बम केले आनी तातले त्या 2 आल्बमाची म्हाका सगळीं कांतार तेजी बरी फेमस जाली एक कांतार गोंयाकूच फेमस जाला आनी आमचे बाय नेफी रॉड पूण बोमीचे आसा पळय तेणें तें आयकलोलें म्हाका दुबय येयलेले कडेन तेणें तें कांतार वयता थंयसर म्हणलां आनी एक म्हाका इस्तिमो सांग नेफी रोडाचें म्युजीक कोणें कंपोज केलां तें मात सांगता शोवाक येताना हे कांतारचें पळय हांव म्हणटा तें म्युजीक रामिरो मास्कारेनोन संद दिला म्हण तो म्हाका एक बरी म्हाका ताची बरी अपुरबाय दिसली नेफी रोडाची आनी हें सॉंग भरपूर फेमस जालां Già tamine sotto look corta gozali Pinslene galumbolia Tots lo corta gozali Bori servis corci zaliar Kunati corta gozali Sirius nasta na bunshi Look corta gozali Ek cielo eka C'era bori botto Gozali korun Taci wong pauta gonto रामेरो खरेंच आमी बसबस कोत्ता आनीक एक गजाल म्हाका उगडास येता की ऑर्गनायझरांचेर केजी डिकोस्टाचें एक कांतार तुवें ताका संगीत दिलां आनीक केजी काळजा मनान खुशाल आसलो ओके म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी केजी लागीं बसबस केल्यार अदीक बरी हांव त्या कांतारा वयर ताचेच लागीं ताचे अनुभव तुजे विशीं जाणून घेवंक सोदतां ओके केजी आयच्या कार्यावळींत मागीर म्हाका येवकार
हांव तुजे लागीं थोडें बहुत जाणा जावंक सोदतालो की रामिरो एक संगीतकार रामिरो मास्कारेनस आनीक ताच्या बरोबर तुजे लागींची सैरीगत आसा म्हणटोच ताचे थोडे गूण तूं जाणा आसतलो. तेवतान बघ सांगपाचें म्हटल्यार तूं खंय वच रामिरोची सगळी खबर कोणूय मनीस बरी सांगतलो. रामिरो एक सारको सिंपल भुरगो आनी ताजें वे ऑफ म्युजीक कंपोजींग एक डिफरंट स्टायलीन तो कोत्ता आनी तेका मेन तेगेलें सारकें हें म्हणलें तो एक पळय इंट्रो बी घाता न्ही खंयच्या कांतरा ते कांतरा इंट्रोचेरी तुका लोकां बी सारको उर्बा हाडटा अरे कोण येता भितरी कांतार म्हणपा सो ते भाशेन तेगे हें जाता आख्खें बसप आनी तेगो थिंग दुबाय देखून 9 पीस 13 पीस देखून तो ब्रास बँड घाता तेको आहा थिंगा ब्रास बँड आनी तेजी आनी ब्युटी जाता आनी सारको सिंपल हालतिकायेचो पोदी ना तेका तो कोणाको वचोन हालतिकायेन आपूण वचोन जाप करपी एसोलो सारको सिंपल भुरगो आनी हांव तेका सारको काडजो असो मान दिता हे कारणाक लागून. म्हणटच हांव जाणा ते भाशेन तुजें एक कांतार ताका संगीत दिवन आयज तें कांतार युट्यूबाचेर गाजता. हय एक्चुली ते कांतार तेणें म्हाका पयलीं केलें तेदो हांवें तें कांतार कंपोज देखून करूं ना बट तेणें म्हाका तें म्युजीक करून दिलें तेन्ना तेका म्हणलो हें कांतरा म्युजीक हितू बरें जालां आनी त्या कांतरा म्युजिकाचेर म्हाका आनी उर्बा येयली तें कांतार बरें करून कंपोज करपाक आनी आयज तें युट्यूबाचें आहा हांव तें काडजो असो उपकारी तेजो सदांच कित्याक तो सदांच म्हाका बरें म्युजीक करून दिता आनी सगळे पाटी म्हाका म्युजीक केलोले पाटी डिफरंट टोन्स आनी डिफरंट बीट बी डिफरंट पार्ट म्युजिकाचे घालून तो म्हाका बरो करून दिता. खरेंच केजी तुज्या ह्या मोलादीक आनीक तुस्त जी तुवें केल्या खरेंच ताका रामिरोक ही तुस्त फावो तुज्या मोलादीक वेळा पासत हांव काल सांगतां देव बरें. तुका चडान चड देव बरें करपाक देवतान देव बरें कर. पालकार उबो रावन भावानी सांगता थोडीच दुबायची काणी सोजमोता गोंयकार मानून येतले म्हूण तुमी जेन्ना डायरेक्ट ती याद काडटा ताचे 25 शो जाता ताका सिल्वर जुबली नांव दिला साणारांनी याद हाडून भायल्या देशांनी कितल्या परदेशी ऑर्गनायझरांनी देवा उत्ता सांबाळूंक मायभास कोंकणी आयज दुबाय 25 ती ताणे हाडले ते नांवां घेवन तुमकां सांगचे पडले सिल्वर जुबली कोरपी वारकेचो एंटनी. केजी म्हजो फ्रेंड जालो एक हालीं 2 वर्सांनी तो तेच्या पयलीं सावन म्हाका वळखता आनी बरो उमेदीचो भुरगो ताका कांतार म्हणपाची इतली उमेद आसा आनी तें कांतार ताणें तें पळय बरें ऑर्गनायझर राजा म्हण तें पळय बरयलां तो तुका तो डिटेल ताची म्हायती तो दितलो पूण तें एक कांतार बरें बरयलें तेणें बट आनी इट वॉज डिफिकल्ट कित्याक ते एक थिएटराचे कांतार घालून ताका घोडप हाडून दिवप तें एक गरजेचें आसलें हय खुस्तार आसलेलें आनी हांवें ताका तें कांतार म्युजीक ताचेर बसोवन ताका दिलोलें आनी तो भरपूर खुशाल जालो तें म्युजीक म्हणजे पळोवन आनी तेचे कांतार ते युट्यूबाचेर म्हाका दिसता बरेच व्ह्यूज जालेले आसा. रामिरो खरेंच म्हज्या उतराक पाळो दिलो आनीक तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हज्या सांगाताक सारलो त्या पासत हांव प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तुमकां काळजान तान देव बरें करूं. हीच उतरां म्हाका तुका सांगूनशीं दिसतात तुका हांव काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा तूं म्हज्या घरा आयलो आनी तुजो इतलो मोलादीक वेळ तुवें म्हज्या सांगात म्हज्या फॅमिली सांगाताक सारलो देखून तुकाय हांव काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा देवतन बाब. पळय आनीक आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आसतनाच सगल्यांक तुमकां उर्बे वरीत आनीक खुशालकायेची संतोशाचें हें नवें वर्स सांवडेतात आनीक हॅपी न्यू इयर 2016. आनी इतल्यानूच रामिरो सांगाता ही माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.